आम्ही जेन्ना GHRDCचेर एक RTI मारून व्हिडिओ काडलो, माझ्याकडे कंटिन्युअस म्हाका फोन येवपाक लागले म्हज्या लोकांचे, की ते म्हणटा हांवें त्या RTIच्या माध्यमांतल्यान एक सॅलरी, फ्रेशराची सॅलरी म्हणजे आतांच हांव जॉइन जाला जाल्यार म्हाजी रिवायज सॅलरी कितें आसपाक जाय हेचेर एक व्हिडिओ काडलेलो. ते व्हिडिओ काडल्या नंतर जे म्हाका फोन आयले, की ते लोक म्हणटा की 35,000 सुद्दां सॅलरी जेन्ना आमचो रिपोर्ट जाता आपल्याक 20,000 मेळटा, सॅलरी आपल्याक कमी मेळटा. जेन्ना फर्स्ट बॅचाच्यान जेन्ना भुरगे कामाक लागल्या तेंची सुद्दां सॅलरी भरपूर कमी आसता. हेचेर आमी फर्दर इन्व्हेस्टिगेशन करतलेच आणि एक उतर दिता की अख्ख्या गोंयचे, हांव वाळपयचेच म्हणना किंवा पोरयेचेच मतदारसंघाचे म्हणना, पूण अख्ख्या गोंयान जे GHRDC अंडर कामाक लागल्या किंवा हेल्थान कामाक आसा तांकां जेन्ना आमचे कडेन आसतले तेन्ना 1 रुपया तुमचो डिडक्ट जावचो ना, खंयचीच एजन्सी मदल्या मदीं ते पयशे काडपाक पावचे ना. हें उतर तुमकां जेन्ना आमचे कडेन आसतले आमी पर्सनली लक्ष घालून तुमचो प्रत्येक रुपया जो तुमचो अधिकाराचो आसा तो तुमकां मेळपाक जाय आनी तो तुमकां मेळटलो. हालींसराक आयकुपाक येता की वाळपय मतदारसंघान एक 100 MTS नोकऱ्यांच्यो ऑफर लेटरी वाटल्या. मंत्री विश्वजीत राण्यान म्हटलें की गव्हर्मेंटा अंडर ते जावना, पूण ते जो पर्यंत गव्हर्मेंटा अंडर जायना तो पर्यंत आपूण ते CSR अंडर तांकां सॅलरी दितलो. तुमकां सांगपाक सोदता की CSR अंडर सॅलरी दिवपाक कसलेंच प्रोविजन ना. ही खंयच्यान सॅलरी येता, कशी येता हेचेर तुमी अवश्य चवकशी करची. CSR अंडर प्रोविजन ना. कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी हो लॉ आसा. हांव CSR करपी मनीस, CSR अंडर कसलोच लॉ ना. आनी एक बातमी म्हजे कडेन आयली की पंच, सरपंच अशें सांगता खंय की हे MTS जॉब म्हणजे परमनंट जॉब, परमनंट गव्हर्मेंट जॉब म्हणून भुरग्यांक फसवणूक भुरग्यांची चालू आसा. तुमकां सांगूंक सोदता की हे एक कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस जॉब. तुमकां 14 ते 15,000 कितें तरी तुमकां सॅलरी दाखयता आनी ही सॅलरी कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस. एक्चुअली सेक्युरिटी गार्ड म्हणून तुमची सॅलरी 19,000 तुमकां मेळपाक जाय. पयर हांवें व्हिडिओ काडला, तुमी जाय जाल्यार म्हाजे कडल्यान ती RTI कॉपी घेवंक शकता. पूण ह्या सॅलरीचेर तुमकां सांगता की तुमी गव्हर्मेंट ऑफिसान लागले म्हणजे तुमचो गव्हर्मेंट परमनंट जॉब आमी लायलो अशें पंच आनी सरपंच क्लेम करता. ही सत्य घटना आसूं शकना. तुमकां हो टेम्पररी जॉब आनी हो टेम्पररी जॉब तुमकां GHRDC मार्फत तुमकां मेळटा, कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस जॉब. हांव सत्य परिस्थिती कित्याक सांगता, तुमची जर दिशाभूल जाल्ली आसा जाल्यार तुमकां कळपाक जाय की सत्य कितें आसा. कारण तुमी फाल्यां सकाळीं लोन घेतले, लग्नाक लोन घेतले, गाडी घेवपाक लोन घेतले, तुमी एक तुमच्या घराक लोन घेतले, फाल्यां सकाळीं सत्य परिस्थिती जेन्ना तुमकां कळटली तेन्ना तुमकां त्रास जातले. म्हणून हेच्या खातीर हो व्हिडिओ काडला. अवश्य जॉबाच्यो खंयच्याय पद्दतीन ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा कित्याक आयज आमकां ती गरज आसा. जवळपास 5 ते 6,000 लोक आज बेकार आसा आमच्या वाळपय मतदारसंघात. हे आमच्या सर्वे जो आमी केल्लो त्याच्या प्रमाणे आमकां दिसता. 300-400 नोकऱ्यो परमनंट सुद्दां हाडल्यो म्हणून ह्यो कोणाक पावपाच्यो ना. आमकां जाय हे एक नोकरेचो आमकां एक सिस्टमॅटीक आमकां अरेंजमेंट केल्लो जाय. प्रायवेट जावं गव्हर्मेंट जावं हेच्या खातीर इंडस्ट्री आमकां हाडच्यो पडटल्यो. गव्हर्मेंटान जॉब घेवं सारके आमच्या भुरग्यांक ट्रेन करचे पडटले. ह्यो आमचे कडेन ज्यो आतां नोकऱ्यो दिल्या त्यो टेम्पररी नोकऱ्यो हे तुमी लक्षांत दवरचें आनी अवश्य तुमी वचचें कित्याक तुमकां गरज आसा ह्या नोकऱ्यो तुमी घेवच्यो. पूण हेच्या आधाराचेर तुमी खंयचें लोन घेवं नाका. हेच्या आधाराचेर तुमी कांयच दुसरो स्टेप घेवं नाका कारण फाल्यां तुमी त्रासान पडूं शकता. आमचे कडेन जशे प्रयत्न जाता आमी प्रयत्न करून GHRDCन जे सगळे एम्प्लॉयड आसा तांकां आमी सगळ्यांक परमनंट करपाक प्रयत्न करतले. हें आमचें कार्य आसतलें. पूण सद्या जो पर्यंत टेम्पररी आसा तुमी रिस्क घेवं नाकात. हेच सांगपाक हो व्हिडिओ काडलेलो. दिशाभूल कोण करता आसात सडेतोड उत्तर दिया की ह्यो टेम्पररी नोकऱ्यो आमकां गरज आसा आमी घेता, पूण ह्यो नोकऱ्यो परमनंट न्ही आनी हें सगळ्या लोकांक कळुनी. विश्वजीत राण्यान स्वता व्हिडिओ काडला आनी BJP गव्हर्मेंटाचेर तो आरोप लायला जेन्ना तो काँग्रेस गव्हर्मेंटान आसतालो. कितें आरोप लायला, हे GHRDC आनी हे भाजपचे गव्हर्मेंट फक्त टेम्पररी नोकऱ्यो त्यो सेक्युरिटी गार्ड म्हणून आमच्या भुरग्यांक जॉब दिता आनी GHRDC कडेन कसल्योच नोकऱ्यो काडपाक जायना हो तेचो आरोप आसलो. आज तो ह्योच नोकऱ्यो दिता आनी टेम्पररी नोकऱ्यो दिता आनी भुरग्यांची कंप्लेन आसा की तांकां सॅलरी कमी मेळटा. आमी हेचेर तोडगो काडटलेच. कोणाक प्रॉब्लेम आसा तुमी येवन आमकां भेट घेवची. कोणाचेच आमी नांव घेवचें ना. तुमकां जर काही भंय दिसता जाल्यार हेचेर आमी तोडगो काडटले. सत्य परिस्थिती कितें आसा तुमकां समजोवपाक हो व्हिडिओ.